Tribal Minister Ramesh Tavadkar has rubbished all claims made by Priol MLA Govind Godeh that Tavadkar is following in his footsteps, that he started the Balram Educational Trust and he started Lokotsav. Tavadkar said that Godeh was unable to start even a Balwadi in Priol in his 8.5 years as minister. He only came to know him in 2008, 13 years after Tavadkar started the tribal movement. Listen to Tavadkar's fire on Govind Godeh. आपणे मळिल्ली वाट म्हणजे आपणी केल्ली वाटेचेर चलता अशा तरेचे एक विधान ताणें केलें. म्हणजे हांव सांगपाक सोदतां, आदर्श युवक संघाची स्थापना जी मुळात 95 सालां जाली. आदर्श युवक संघाची स्थापना 95 सालां जाली आनी थंय साकून आमी जे वेगवेगळे सामाजीक कामां करत आयले. आता गोविंद गावडे म्हाका तब्बल म्हाका दिसता 2008 मेळ्ळा. तब्बल म्हाका साधारण 13 वर्सां उपरांत मेळ्ळा म्हाका. म्हणजे हांवें जर 2005 96 काम सुरू केल्लें आनी तो जर म्हाका 13 वर्सां जर मेळ्ळें आसत जायत न्ही, ती 13 वर्सांनी म्हणजे हांव ताका वळखयत नासतना जर ताणें जर आपणी मळिल्ली वाटेचेर हांव जर चलता म्हणटा आसत जर जायत न्ही, जाल्यार मागीर तो कशा स्वरुपान तो येतालो काय वाट मळोवपाक. म्हणजे एक देवताराच्या स्वरुपान येतालो काय न्ही, गाय एखाद्या आनी कोणाच्या स्वरुपान येतालो काय न्ही, फॅक्ट न्ही तो. म्हणजे तो ताजें संशोधन जें आसा न्ही की आमी हे प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या जनतेन करचें. आतां दुसरी घटना जी आसा की तो म्हणटा लोकोत्सवाची कल्पना आपल्याली. लोकोत्सव म्हणटा आपणी केला, आपणी शिकयला म्हाका. आतां लोकोत्सव जर ताणी केलो म्हणटा आसत जाल्यार लोकोत्सव हांवें मुळात जसं 2000 सालांत सुरवात केलो. ल्हानसोच लोकोत्सव सुरवात कन्सेप्ट म्हणजे संस्कृतीचें संवर्धन करप असो एक विशय जो आसा, ल्हानसो विशय, आमी तो घेवन फुडें गेले. आनी हो विशय आज त्या विशयाचे 25 वर्सां जाता. आनी गोविंद गावडे म्हाका मेळ्ळो केन्ना 2008 मेळ्ळो. म्हणजे 2000 साल ते 2008 साल पर्यंत आसा जितले लोकोत्सव जाले त्या लोकोत्सवांत गोविंद गावडे खंय आशिल्लो. अदृश्य वसो येतालो काय न्ही, देवचार जावन येतालो काय न्ही, गाणी पडून येतालो काय न्ही, ताजी एक क्लॅरिटी गोंयच्या जनतेक तांणी दिवपाची आवश्यकता आसा अशें म्हाका दिसता. ताजे फुडें वचून तो म्हणटा की बलराम शिक्षण संस्था म्हणून तो बऱ्याच वेळाचेर बलराम शिक्षण संस्था आपणी सुरू केली. बलराम शिक्षण संस्थेक आपणी मदत केली, आपल्यामुळेच ती संस्था फुडें गेली. आज बलराम शिक्षण संस्था जे 8 आस्थापनां चलता. म्हणजे 2 प्री प्रायमरी, 2 प्रायमरी, 2 हायस्कूल आणि 2 हायर सेकंडरी अशा प्रकारचो व्याप. आणि जवळजवळ 1000 पेक्षा चड भुरग्यांक आमच्या बलराम शिक्षण संस्थेक शिकता. आणि त्यामुळे ही बलराम शिक्षण संस्था 2007 सुरू झाली. आता 2007 सुरू झाली संस्था आणि तो मेळ्ळो म्हाका 2008. म्हणजे ताच्या आयडियेन जर हांवें जर ती संस्था सुरू केली आसत जर जायत न्ही जाल्यार 1 वर्सा पयलीं तो ताजी आयडिया खंयच्यान हांवें घेतली काय. म्हणजे परत एकदां म्हणटा की तो असो देवतार बी जावन म्हाका ती संस्था सुरू करपाची आयडिया दितालो काय न्ही, अशें असो विशय येता. आनी त्यामुळे जर तांणी जर अशी जर तांणी मदत केल्ली आसत जाल्यार हांव अशें म्हणन प्रियोळ मतदारसंघाचो आमदार 2 टर्म आमदार. म्हणजे तो मुळात तो आमदार जालो, मंत्री जालो, मागीर परत सेकंड टर्माक तो मंत्री जालो. म्हणजे जवळजवळ सादारणशे 8.5 वर्सां तो मंत्री आसा. आणि जर आपल्या मतदारसंघाच्या लोकांक एक अंगणवाडी सुद्दां तो सुरवात करूंक शकलो ना आसत जायत न्ही, सादी अंगणवाडी सुरवात करूंक शकलो ना. आणि जर ताणें जर म्हाका ह्या एवढ्या 8 संस्था सुरू करून जर येदे मोठे काम करपाची जर म्हाका ताणें प्रेरणा दिवपाक तो काणकोणा खातीर जर व्यतीत केले वेळ घातलेलो आसत जायत न्ही जाल्यार ताणें म्हाका क्लेम करची की आपणे 8 संस्था स्थापन करपा खातीर सगळ्या प्रकारची मदत आपणी केल्ली आसा. आनी त्यामुळे म्हाका गरज पडली जायत न्ही हांव ताका म्हाज्या संस्थेचो चेअरमॅन सुद्दां करता. Like, subscribe and get notified.